thinks he don't have a grown-up bull for the sake of village or community, he takes a, finally he decides to take his small cow for the for that tradition, and he takes to his village. So his grown up three bulls were died in a accident. So at last he takes his small cow, and actually he was not willing to take that cow, because in his tradition only grown up bull has only grown up bull is allowed to take. But because all his other relations or the tribal tribe people, they curse him or blame him because of that, because that bull charmer, that bull was not taken for round, for annual round in that village. They think some calamities happen in their village. So as they curse him or blame him, finally he decides to take that small cow, and here I start there. Last one. He's actually, his wife advised him to take that. सोप्यार बसले देन येवजणे काडटा काडटा गोयीन ठाकराचे काळीद निंदणले. त्याच्या सुकलेल्या दोळ्या घोलींतल्यान घडघड करून दुकां घडूंक लागली. तेणे ती कमराक गुटलायलेल्या वाल्याच्या शेवाक पुसली. तेद्या चेळार फुडल्या पाखेतींतल्यान बागवन रुक्मीण हुनी भितर सरली. माथ्या वयली पिड्डुका मणयाची दाली सकल दवरून तिणें कमराक खोयलेलो पदर सोडयलो. तोंडाचो घाम पुसलो. नंतर हात फाटीत करून कमराचो कासाटो मातसो सदळ करीत तिणें जमनीर गोवा फुडें फतकल मारली. म्या सांगतय ताय एक आयकता, चिंतेन बुडलेल्या तोंडान तिणें घोवाक विचारलें. फाटल्या स म्हयन्यांत गोयीन ठाकर पयलेच फावट बायले कशी कितें तरी सांगोक तोंड उगडलेली पळयतालो, ना तर तिचो तो आकांत घडत साकून बाच्याच गेलेली. तसो तो म्हणून खंय कोणा कडेन कितें उलयतालो तोवूय खुट्ट माकोड जावनूच पडलेलो. सामकोच बोको जाला हेचो, म्हाजे परस हिणें चड कांच घेतलाय. हिणें आपलो पोट फाडून जल्माक घातलेलो गेलो. खरें हिणेंच घरांत सोपाक पडून रावपाचें, पुणून जालां उरपाटें. ही भोंवता रोजी सोदत गांवांत आनी म्या पडला घरांत. गोयीन ठाकराक एकदम गुन्यांवकारी जाली. काय ता, काय सांगूचो आसा, तेणें माया भरलेल्या उतरांनी बायलेक विचारलें. म्या काय म्हणटय, दसरो जावन 5 दिवस जाले, आतां कसोय करून बसवो खेळूंक जायो. फाटी तें जालां, आतां फुडलो तरी बंदोबस्त करूंक व्हयो. हय व्हयोच, पूण कसो, काय करूं मी? तूं तर सगळें जाणा, तुवें सगळें दोळ्यांनी बघलां. ह्या घरची लक्ष्मी तूं, तो बांदेशार म्हाजी कशी परिक्षा बघता तूं सगळें जाणा. मी सांगू, आमी अंदू समतीच्या पाड्यात कपलाक टांग बांदुया. काय तकली जाहीर आसा मात तुजी? गोयीन बायलेचेर एकदम उसळ्ळो. हे ते शेट भर पाडकाक बसवो करून भोंवडाय म्हणटय तूं गांवांत, आनी धीण काण म्हणटय म्हाजी? मिया काय तुका घाट देशीचो बसवकार दिसलो? गायेक पाडकाक कोणाकूय नंदी बैल करून भीक मागून भोंवतात असलो? आगो, मी ह्या थळाचो बसवकार. चंद्रवाडीच्या 12 गांवचो कारकी हांव. आपल्या 12 पिळग्यां मदीं ह्या थळांत कोण कसले खोटे नाटे करचो ना म्हणून ह्या थळाच्या खांड्याक उतर दिलेल्या किर्शटांगणाचो हांव वारीश. आज परत मिया ह्या चंद्रवाडीत भोवला, तो कैलाशीच्या नंदी बैला सारख्या म्हाज्या पाड्यांक घेवन. आनी आज तूं म्हाका आज फुटलेलो नसले हे देशा पाडकाक घेवन गांवांत भोंव म्हणटय?
आणि बसव्यात पाडं सोडलेलं लागता, गोठ्यात जन्मलेलं लागणं, ह्याची काय तुका माहिती ना? गोविंद ठाकर सामको आग गुळो झालो, त्याच्या अंगाची कूट ठरठरली, नाकापुड्यो फुलवून मोठ्यो झालेल्यो माथ्याची शेंडी वयर सकल हालताली. हरशी जाल्यार घोव खंकार जायत तर रुक्मीण हुनी फाटल्या पांयांनी भितर वचपाची, पूण आज घोव तिडकल्यार तिका उलोवंक जाय जायत नासलेले. मी नाय सांगत या सगळ्याक हातरांचो लोक बोलतय. सकाळी हांव रोजीक वयतना येसलो भावजी आनी जिवा दादान म्हाका वाटेर हाडायला आनी तुज्या कानार या घालूंक सांगला. काल खंय ठाकर वाडीर असो तो आसा तो लोक येसलो भावजीगेर एकत्र जालेलो. तेंची थंय बोलणी जालेली, त्यांच्या सगळ्यांच्या मनांत तूं समतीच्या पाड्याक घेवन भोंवचो अशेंच जाला काय? येसल्यागेर बोलणी जाली आनी म्हाका कोणें आपोवंक ना. आनी हो ठाकरवाडीचो वडील जिवंत आसतना येसल्यान सभा घेतली? बरां, घेतली ती घेतली. भानचंद तुजे कडल्यान म्हाका निरोप धाडटय, इतको वास्त माडून माणूस हांव, इतलें वायट केलां हांवें ठाकरवाडयेचें. आतां तें मदलें थोडें सोडटा हांव. रातभर गोविंद ठाकराक न्हीद पडली ना. तो हे कुशीत ते कुशीत परततच रावलो. सकाळीं तो उठलो तेन्ना हुनत बरेंच वयर आयलेले. रुक्मीण हुनी रोजेक भायर सरूंक गेलेली. तिणें मनांत एक थारावणी केली, हातुणावेलो उठोवन तोंड मुख हाडायलें, बायलेन शिजोवन दवरिल्लो पेजी निवळ तोंडाक लायलो आनी सरळ गोठ्यांत गेलो. पाड्यांत न्हेसून घाटी, घुंगूर, झूल, तांक एकूय वस्त पाडकाच्या आंगार सारकी बसनासलेली. कश्यो तरी गांठांक गोविंद ठाकरान त्यो त्याच्या आंगार लायल्यो, पूण शिंगाची तोपरी आनी कुमास्तर आतां तोरो उरलो, तुरो उरलोच. ते व्हरून तेणें भितर कोनशाक दवरले. पाड्याक न्हेसून गोविंद ठाकरान आपल्या कमराक पुडव्याचो कासाटो मारलो, आंगाक जुडी चडयली, माथ्याक रुमाल बांदलो, खांदाक झोळी लायली आनी गळ्याक धुलकी आनी शेनाय घालून ताणें पाडकाची दोरी हातांत घेतली. पाडू बुजलेलें, वडी मारून हामेत मड्डे कडेन वयतले आवय फुड्यांक धांवप पळयताले. ताचो हामेर अर्द वाटेर पावलेले समतीच्या कानार पडलो. तशी ती हामेत फाटी परतली आनी आंगणांत फुस्कारे घालून गुन्हाळे काडूंक लागली. गोविंद ठाकरान मन निबर केलें. गाये कांबडी पाडकाक ओडीत तो बांदेशेरा देवळांत पावलो. दाया हातांत पाडकाची दोरी धरून ताणें उजव्या हातीन बांदेशेराचें दार धुकल्लें. कर्र कर आवाज करीत दाराची दोनी कवडां दोनी वटेन कुशीक सरली. बांदेशर सगळो कोड्याच्या जाळ्यांनी लिपोवन पडलेलो. त्याच्या पायळीन आसलेली किरीश ठाकराचो फातोरी तेलाच्या चित्यान दाटलेलो. गोविंद ठाकरान हातानच दोनी देवांक निवळ केले. देवळेंतच आसलेलो कापूस आनी तेल घेवन ताका वात पेटयली. नंतर दोनी हात जोडून ताणें देवाक सांगणी केली. देवा, बांदेशेरा, हे किरीश ठाकरा, आज तुमी सर्व जाणणार. ही सृश्टी तुमी रचणार आनी तारणार. तुमचे नदरेंतल्यान कांयच लिपून उरना, कांयच चुकून उरना. देवा, आज वर्सावळीचो तुमचो बसवो तुमच्या थळांत फिरोवंक हांव भायर सरलो. तो पावन करून घेयात. तुज्या लेकरांक, गोरू वासराक राखण दियात. खोटे नाटे वारेसूत्र तुमच्या पांयां पोंदाक दवरात. हे ठाकरवाडीचो जो कांय किल्लकोम वाचून उरला ताका बरे तरेन राखात. यश दियात, आविश दियात. गोविंद ठाकरान दाटलेल्याच गळ्यात शेनाईत फूक भरली. पेम डुम. हे रे बसव राज, बरं माग रे, बरं माग धाड सगळ्या मागून धाड. आहा, हे नंदी आला रे महादेवाचा देवाचा बसवी. महादेवाचा नंदी आज भायर सरला, तुमच्या दारांत आयला. दाया हातीन पाडकाची दोरी धरून उजव्या हातीन धोलक्यार थाप मारी गोविंद ठाकर विद्दांत हल्लेलो शिपाय कसो ठाकरवाड्याची वाट देऊंक लागलो. त्याच्या कंठातलो आवाज आनी धोलक्याची थाप काय आज सदी भशेन ठाकरवाडेंत घुमनासलेली. आज ठाकरवाडेंत घुमतालो तो ओडीत व्हरतल्या पाडकाच्या हामेपाचो आवाज आनी त्याच्या फाटल्यान धांवत येतले समतीचो हामा हामा हामा. The translation of that one we will leave to you to read in the book itself, thereby creating a nice moment. But what you got, I think, was wonderful, which you will never get in any text, which is the sound of that chant at the end, which is, I think, in a strange way familiar. So I had a sudden feeling that I could remember this as well. Thank you so much for that, Dinayak. Thank you very much, Augusto. We will be outside signing copies of this really nice book, which I
both of you then will be signing it together, and therefore you'll get double signatures, and you will be able to sell this book on eBay later for millions and millions of rupees. So please don't let demonetization stand in your way. Go out and support the word and support literary festivals. Support the act of translation and support the act of independent publishing by the ubiquitous Frederick Noronha. Thank you all.